बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भाव बहिणीनो, आमकां एक नवो दीस फावो जाला. सोम्याच्या वर्ता बेसवान बरलेलो हो दीस आनी हो दीस आमी आराम करता आसतना बोपय सक्रामेंतांत सोम्या जेजूक आमी स्वागत करया. गावन गीत कन्नड गीत आराधना नमना आराधना नमना आराध्य के अभिजात के आराधना नमना. आमच्या दैवीक गायना बुकांत गीत संको K13 पान संको 154 पेज 154 K13. आराधना नमना आराधना नमना आराध्य के अभिजात के आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना आराधना नमना. काकुल दिसो सागोर जावन आसा आमचो सोमी आमचे मदें हजर आसा. ताजी काकुल आमकां दाखोवच्याक तो आमचे मदें आसा. आमच्या सोम्याक आमी नमान करून आराधन करया. करुणा सागरानी नागिये अकरुणेया तोरलुनी बंदी है. करुणा सागरानी नागिये आ करुणेया तोरलुनी बंदी है. ओ देवा गुरुदेवा ओ देवा गुरुदेवा नमना नमना गुरुनी नगे नमना नमना गुरुनी नगे आराधना नमना आराधना नमना आराध्य के अभिजात के आराधना नमना आराधना नमना. राय सो राय धन्य सो धनी सर्गा संसर सरसनार तरी आमचो सोमी बोकीर कळवुंड्याचे रूप घेवन आमचे मदें हजर आसा. ताचो दैवीक परजळ तो आमचे मदें फांकोवन आसा. त्या सोम्याक आमी नमान करून आराधन करया, ताका वाखणया, ताची महिमा आमी गावया. महिमा दीप्तियुनी नागिये ಅದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ. ಮಹಿಮಾ ದೀಪ್ತಿಯು ನೀನಾಗಿ ಹೇ ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ. ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧ್ಯಕ್ಕೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ आराधना नमना आराधना
आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना. बापूय सक्रामेंतांत हजर जाल्ल्या आमच्या सोम्याक आमी आराधन करून नमन करता आसतना ह्या सकाळच्या वेळार किर्तनकाराची उतरां आमच्या मतींत आमी नियाळया. दाविदाचें किर्तन 138 ह्या किर्तनांत दाविदराय म्हणटा, सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घां दितां. तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायतां. ही उतरां आमची करून आमी घेवया ह्या वेळार. सोम्याचें हजारपण आमच्या मदें वळखून घेवन सोम्या सांगया, सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घां दितां. तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायतां. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडतां. कितें व्हरतें भाग आमचें सोम्याच्या त्या पवित्र हजारपणांत रावून ताका अर्घां दिवचें. मुखार किर्तनकार म्हणटा, तुज्या मोगा आनी विश्वासपणा पासत तुज्या नांवाक हांव अर्घां दितां. आमचो सोमी तसो विश्वासी मोग केदींच आमचे तावन पयस करिना. त्या मोगांत विश्वासी मोगांत ताणें आमकां तिर सांबाळ्ळां. परत्या कुरप्या आशिर्वादांनी ताणें आमकां भरलां. किर्तनकार म्हणटा, हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलें. सोम्याक आमी उलो मारल्या वेळार आमचे मागणें ताणें आयकलां. आमच्या मागण्याक ताणें खाण दिल्यात. आमी मागल्याच्या की सडीत मापान ताची वर्ती कुरपय धेनी आमकां फोव केल्यात. विज्ञानी म्हाका वेडो घाल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळताय. तुजो हात तूं उंच उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो. सर्वेस्परा तुजो मोग ससनाक थाकता. त्या सोम्याचो मोग विश्वासी मोग सदांच बाळटा तसलो मोग त्या मोगा पासत ह्या सकाळच्या वेळार सोम्याक आमी अर्घां दिवन ताची स्तुती गावन गावया. गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको F1 5 60 आनी 2 पेज 62 F1. अर्घां दितां तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. दिनवाशी मन म्हजे उपकार तुजो बावडून भला व्हडा आनंदा. अर्घां दितां तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. अर्घां दितां तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. आज आमी प्रत्येक जावन अर्घां दिता. आमच्या मध्ये जल्मा दिवस आचरण करच्या आमच्या भाव भयणी पासत जिविताच्या देण्या पासत
आणि त्या जिविताचे देणे राखून सांभाळविल्ल्या आमच्या सोम्याक आम्ही आज अर्घां दिताव. आज जल्मादिवस आचरण करतात आयरीन रॉड्रिगस विक्रोली, मार्गरेट काब्राल जोगेश्वरी, स्टीवन लोबो अबुधाबी, सिसिलिया लसरादो कलिना, शियान डेसा जोगेश्वरी, बोनी डी सिल्वा मुलुंड, म्युरल फर्नांडिस, लिल्ली तावरो दुबई, सुनील नेल्सन डिकुन्ना वालेन्सिया, सायमन मचादो कांदिवली आणि आंड्रिया लोबो. तशेंच आमी अर्घां दिताव आमच्या सबार भाव भयणीच्या जिवितांत सोम्यान वर्ती अजापा विस्मिता केल्यांत. सबार वायटा विज्ञान वराथाव निवान सांभाळवेला, अडचणींतले बादशाव केला. आमच्या सर भाव भयणी संगी मेळोन आज आमी अर्घां दिता. प्रत्येक जावन अर्घां दिवंक हांगासर आमकां सांगला ट्रेवर पिंटो वालेन्सिया, जास्मीन आनी जेनिका रेबेल्लो उडुपी, एमरिटा डिसोजा, रेशमा थॉमस मँगलोर आनी अश्विन न्यूयॉर्क. आमच्या जिवितांत सोम्यान केल्या सर उपकारां पासत, ताच्या वर्त्या बरेपणा पासत, विश्वासी मोगा पासत सोम्याक आमी अर्घां दिवया. रूपान तुझ्या म्हाका रुपीत केलाय देखून अर्घां तुका सोमिया. मोगान तुझ्या मुझे जीवित भरलाय देखून अर्घां तुका सोमिया. अर्घां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजा. तीन वर्षी मोन म्हजे उपकार तुजो बावडून भरला व्हडा आनंदा. अर्घां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजा. आम्हा पातक्यां बसो संवसारी येवन कुसर आपणाक बेठोवन रक्ताचो निमाणो थेंबो पर्यंत बरयल्लो आमचो सोमी, ताचो तो मोग वर्तो जावन आसा. ताच्या कुर्साच्या मरणा मुखांत ताणें आमकां सुटका दिल्या सर बंद पासतावन. आनी आमचे संगी रावोवन तो निरंतरी आमकां चलोवन व्हरता. त्या सोम्याक आमी अर्घां दिवन ताची महिमा आमी गावया. सर्गीन दळबार सांडून संवसाराक आयलोय देखून अर्घां तुका सोमिया. खुर्सार मोरोन आमची सोडवण केली देखून अर्घां तुका सोमिया. अर्घां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजा. दिनवाशी मोन म्हजे उपकार तुजो बावडून भरला व्हडा आनंदा. अर्घां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजा. बोपोय देव करिस्तांत सोमी आपणाक सामकां समर्पण दिता. त्या मुखार तो आमचें पालन पोशण करता, आमचे आत्मीक खाण जावन आमकां तो दिता. आत्मीक जीव आमचे ते निरंतरीत वळाशे करता. बोपी सक्रामेंतान आमकां दिल्ल्या खातीर आनी त्या सक्रामेंता मुखांतर ताणें आमकां ताची धराळ आशिर्वादां फोव केल्ल्या खातीर ह्या वेळार सोम्याक आमी अर्घां दिवया. मासान तुझ्या म्हाका पोशीत केलाय देखून अर्घां तुका सोमिया.
काळजान म्हज्या तुजें बिडार केलाय देखून अर्गां तुका सोमिया अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा दिनवाशी मोन म्हजे उपकार तुजो बावडून भला व्हडा आनंदा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा. मुगाच्या भावनो भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमी वाचता आसतना थंयसर देवान आमचे खातीर दिल्ल्यो साबार बासवण्यो आमी पळयता. देव आमकां ताच्या भुरग्यांक साबार संगती भासयता. भासोवचें म्हळ्यार अशें हांव तुका करतलो, अशें हांव तुका दितलो, हें संगती सांगचें जावन आसात. मगाचे न्हू, देवाची ती भासवणी आमी स्विकार करून ते सत म्हूण वळखून घेवन त्या भासवणेचेर आमचें जिवीत बांदून हाडची जबाबदारी आमकां आसा. आमचें भावार्थी जिवीत हें जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार जें कितें देव सांगता, कितें तो भासयता, ताच्या विरोध तो केदींच वचना. जावं पुरो सबारपुटी आमचे राजकीय मुखेली या आडलतेंत आसले व्यक्ती आमकां सबार संगती भासयतात. म्हाका वोट दिलो जाल्यार हांव हें करतां तें करतां म्हणून सबार संगती सांगतात. आनी सबारपटी वोट मेळिल्लो उपरांत, जिखून आयिल्लो उपरांत मागीर ते बसोवन जावनूच उरतात. पूण म्हाका भाव भयणीनो, आमच्या देवा तें तशें न्ही. जें कितें ताणें भासयलां तातूंत तो विश्वासी आसा. तो केदींच आपणा बसोवणे विरोध वचना. आनी ह्या खातीर ताचे बसोवन आमी सत म्हूण वळखून घेवन त्या बसोवणेचेर आमचें जिवीत आमी बांदून हाडटा. तवळ आमचें जिवीत फळादीक जाता. आमचें जिवीत संतोशाचें, धादोसकायेचें, कुरपेचें जिवीत जाता. आनी असले 3 बसोवण्यो आज आमी नियाळ करया. एक बसोवणी आमकां वचूंक मेळटा जोशुआच्या ग्रंथांत न्हू, पयलो अवस्वर 5वी ओळ. बूक ऑफ जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5. जोशुआक थंयसर सरस्वती बसोवन सांगता आनी आमकां तो सांगता, हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. आमी जाणां जोशुआन मोइजे उपरांत इस्रायल प्रजे सोलोवन वचची ती जबाबदारी खान गेल्ली. मोइजेक देवान सोलोवन व्हेलें. भोव अपुरबायेन, भोव वर्त्या रितीन ताच्या बळवंत हाताखाल ताणें मार्गदर्शन दिलें. आनी सरस्वती म्हणटा, जशें मोइजेक हांवें सोलोवन व्हेलें त्याच रितीन हांव तुकाय सोलोवन व्हरतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. केदींच देव आमकां सांडिना. एक आवय आपल्या भुरग्याक सांडीत तरी हांव तुमकां सांडचो ना म्हूण सरस्वती म्हणटा. दुसरी बसोवणी आमकां वाचूंक मेळटा जेरेमिया प्रवच्या ग्रंथांत न्हू 30 आनी 2 अवस्वर 40 आनी 34 ओळ. जेरेमिया चॅप्टर 32 वर्स 44. सरस्वती म्हणटा, तुजी दिशा हांव बदलितलो, तुजी दिशा हांव बदलितलो. म्हाका सबारपोटी आमी एका दिशेन वेता आनी त्या दिशेंत आमच्या जिवितांत सलवोनी अनुभव करता. कशी आमी मुखार वाट वरची म्हूण आमकां कळना. गेल्ल्या कडेन सलवोनी. सबार जण आमकां फोन कर सांगतात, फादर खंयच्या हात घाल्यार मुखार वचूं जायना फादर. म्हाका भाव भयणीनो, सरस्वती बसयता, तुजी दिशा हांव बदलितलो. सोम्या जेजूचेर म्हज्या जिविताची दिशा तूं म्हाका उगडापी कर म्हणून आमी मागात जाय. खंयच्या दिशेन हांवें फुडें सरात जाय हें म्हाका कळीत कर. सुक्तें मार्गदर्शन सोम्या तूं म्हाका दी म्हणून आमी सोम्या लागीं मागात जाय. ही बसोवणी आमी ताची स्विकार करता आसतना. आनी तिसरी बसोवणी आज आमी नियाळ करता इसाया प्रवच्या ग्रंथांत 50 आनी 4 वस्वर 17व्या वळींत.
सरस्वती म्हणटा तुझे विरोध वापरून केल्ले खंयचेच हत्यार सुफळ जावचे ना. तुझे विरोध वापरून केल्ले खंयचेच हत्यार सुफळ जावचे ना. आमचे मदें सबार जण भियान खावचे न्ही येतात. आमच्या दुस्मानान आमकां अशें केलां कोणना तशें केलां कोणना कितें वायट सकत आमकां दिला तांचे कितें माट मंत्र मुखार केला कोणना अशें चिंता बगचें न्हू. सबार जाणां दोस्ता आनी ती भिये खावची न्ही तांच्या आनी आखांत तांच्या जिवितांत भितर सरता. सरस्वती आमकां सांगता तुझे विरोध वापरून केले खंयचेच हत्यार सुफळ जावचे ना. सरस्वतीच्या बळवंत हाताकाल मगाच्या भावनीनो आमी केन्ना दिसपडते रावता. कसली ती वायट सकत जावं दुस्मानाची सकत जावं ती आमचे जैत व्हरूंक शकचें ना. हे सत आमी वळखून घेवन फवारतां ते रावंक जाय. आमचे दोळे आमी एकेडे भोंवता पिया. आमच्या जिवितांत आमी व्हरून पळोवया. जर आमी सोम्याचे ते बसवणे स्विकार करच्या सत म्हूण वळखून घेवच्या आमी फाटी सरता गी. त्या बसवणेचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आमकां कितें अडखळ आसात गी. भावार्थांत आमी शेळेल्या गी अस्कस जाल्या गी. तर आज आमकां आमी सोम्याक समर्पण दिवया. सोम्या आमकां सांगता म्हज्या मोगांत तूं जिये बाळा. म्हज्या मोगांत तूं जिये. तुज्या जिणयेंत तूं म्हाका सदांच आपय. तुजें सर्वस्व दी तूं म्हाका. म्हज्या गोपांत हांव तुका विशेव दिता. हांव तुका केदेंच सांडिना केदेंच सोडिना. तुका म्हज्या जैते वो तुज्या हातांत हांव उखोवन धरता. त्या सोम्याक आमचें जिवीत आमी ह्या वेळार भेटया. आमचे अस्कत की आमचें उणेपण कितें आसा भावार्था विरोध तुजे संगती कितें आमच्या जिवितांत आसात हर एक आमी सोम्या भेटोवन दिवया. आनी ताच्या बासावणेचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक सोम्याचो आदार आमी मागया. गायन L20 गीत संख्या 166. म्हज्या मोगान तुझी बाळा आपय म्हाका जिणयेन तुज्या. तुजें सर्वस्व दी तूं म्हाका. गोपान दिता विशेव म्हज्या. म्हज्या मोगान तुझी बाळा आपय म्हाका जिणयेन तुज्या. तुझे सर्वस्व दी तूं म्हाका. गोपान दिता विशेव म्हज्या. संवसार सांडी तरी मनीस केंडी तरी हांव तुका केदी सांडी सोना. नेंत्या बाळाक आपली आवय सांडी तरी हांव तुका केदी सांडी सोना. म्हज्या मोगान तुझी बाळा आपय म्हाका जिणयेन तुज्या. आमच्या सोम्याक सर आमचे ते सवा आमच्यो गरजो काळजाचे अत्रे कितें आसा ते आमी ह्या वेळार भेटोवन दिवया. आमचे मदें सबार जण विविध तरेच्या पिडे शिरेन आसात. दुखांत आसात. रडोन आसात. विशेश तरेचे भे आखांत खावची आसा. आर्थीक अडचणी सबारांक आसा. आमची सर ते सवा ह्या वेळार सोम्याक आमी भेटया. प्रत्येक जणांचो आमी मागया. बॅप्टिस्ट डिसोजा आनी कुटुंब बंटवळ टावन मागो सांगला ताच्या गरजा बसोत. जोसेफ रेबेल्लो गोंयांत तावन अनिल शाले अण्णा मारिया बेलतंगडी तावन बराबराक बसत मागता. फ्लोसी लुईस ठाणे तावन आमच्या सर भाव भयणीक आनी आमची सर कुटुंबाचे ते सवा सोम्या भेटया.
सर्वेस्पदे हांव तुजो दर्यो दयाळा येसो रडतेल्यांक बुजवून दिवचो सर्गी वाटेन चलोवचो पर्वसान सावडी तरी दोंगर जर हालती तरी विश्वासी मोग हो मुजो केदीस तुका संसोना मुझ्या मोगान तुझी ये बाळा आपय म्हाका जिणेन तुझ्या तुझे सर्वस्व दी तूं म्हाका गोपान दिता विशेव मुझ्या सोमी आपल्या गोपांत विशय बसयता आमच्या कुटुंबानंतरल्या सर आमच्या भावा भयणींक त्या सोम्यात हे विशय उजरच्याक आमी समर्पण दिवया सांगतास कुटुंबान मरण जाल्ल्यावर विशेषराचे दूख अनुभव करचे आमचे भाव भयणी आसात तांकां आमी सोम्या भेटया आज आमी मागता देवादीन आयरीन एल शेनॉय पयल्या वर्साचो उडास बचपेतावन देवादीन तेरेजा रॉड्रिगस किन्निगोळी पुलगेत्र दत्म्या स्वामी उडास करता हांव प्रत्येक जावन लिना आल्फ्रेड मार्टिस बेंगलोर शांती नोरोना कुवेट सिल्विया डिकोस्टा कुवेट आनी मारिना पिंटो कुवेट आनी मागोवंक सांगलेलें आसा मागता आमी देवादीन आलिस फुटादो बोलार मागदिलेन आनी पीटर आल्बर्ट डिसोजा सुरतकल झिटा रॉड्रिगस मँगलोर रिटा आनी सालू डिसोजा बेळा रिचर्ड डिसोजा राणीपुरा लिओ बाल्तजा डिसोजा किन्निगोळी लॉरेन्स आनी मेरी रॉड्रिगस बंटवाळ तेरेजा डिसोजा आनी साल्वादोर लोबो आर्वा देवादीन उषा एम्ब्रिटा पायस गोवंडी देवादीन आलिस आनी जेम्स फुटादो वलेन्शिया देवादीन थॉमस फर्नांडीस मँगलोर साल्वादोर मिनेझिस काद्री जॉन मास्टर काद्री पेरेरा टीचर काद्री जोसेफिन डिकुन्ना वलेन्शिया देवादीन जॉन पीटर डिसोजा मँगलोर देवादीन मागदिलीन डिसोजा क्लेमेंट आनी हेराल्ड डिसोजा मायकल कार्लो आनी एलिझाबेथ रॉड्रिगस देवादीन ऑस्वर्ल्ड अल्बुकर्क तशेंच कुटुंबांतल्या संध्यापासून मागोवंक सांगला रेश्मा मँगलोर टावन सर आमच्या कुटुंबादारांक कुटुंबांतल्या सर आमच्या भावा भयणींक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया ताच्या मोगान सदांच रावोंक तसो आदार मागया बाळा तूं रडताय कित्याक हांव तुजे संगी आसा भाव बर्तन बोलो तुमा रडणे तुझे आयकता दोळ्यांतली तुजी दुकां तोडवंक नुजो ती म्हज्या मोवाळ मोगान हांव तुका आरायता गोपान म्हज्या ताच्या गोपान सोमी आमकां विशय बसयत आसतना आमकां समी सोम्या मुखार खालती करुया ताचे आशिर्वाद स्विकार करया
सौम्य तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटून बलिदा स्तुती तुझी गायतावा मी तुरबेन नादान भक्ती उर्बेन मना दयाळ बापोय तू आमचो दिमो काकुळतीसो वेची सेळ्याक राखसो जातू राखनो आमचो सौम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटून बलिदा स्तुती तुझी गायतावा मी तुरबेन नादान भक्ती उर्बेन मना बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, एजराच्या बुकांतल्याचे पयलें वाचप एजराचे एक भोव अपुर्बायेचें प्रार्थन आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. आनी ह्या प्रार्थनांत एजरा म्हणटा, आमी गुलाम पूण आमच्या गुलामपणांत आमच्या देवान आमकां सांडूंक ना. ताणें आमचेर कृपा दाखयली आनी आमच्या देवाच्या मंदिराचें पुनर्निर्माण करूंक आनी पाड पडलेले स्थितींतलें तें परत उबारूंक ताणें आमकां नवो जीव दिलो. व्हरतें सत हांगासर हें प्रार्थन आमच्या दोळ्या मुखार दवरता की देव आमकां केदींच आमच्या गुलामपणांत सांडिना, बकार आमच्या गुलामपणांतून आमकां सुटका दिवन आमचें जिवीत नव्यान बांदून हाडूंक ताचो आदार दिता. हर एक पटी मिसाच्या बलिदानां भेटयत आसतना हेंच देव आमचें तें करता. आमच्या सर गुलामपणांतून आमकां सुटका दिवन आमचें जिवीत नव्यान बांदून हाडूंक ताची कृपा धराळ मापान तो आमकां फोव करता. आज हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना कितें सकट आमकां गुलाम करता, बांदपासाक व्हरता, ते हर एक याल तरी समोर आमी दवरया. हर एक तराच्या गुलामपणांत हांव सुटका जोडून सोम्याच्या महिमे खातीर आमी जिवोवच्याक, स्वतंत्र जावन आमी जिवोवच्याक सोम्याची कृपा आमी मागया. आमची पातकां वळखून बक्षणे मागून सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून, तोंडांत उसारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बगयो सदांच अंकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या तारोका तुझ्या पुता जेजून केल्लें सोडवण्याचें काम संवसार सरापर्यंत चलच्याक तुजी पवित्र सभा सगळ्या पोरजांक तारणाचो संस्कार जावचे म्हूण तुजी खुशी जाली.
सगळे रचनेक सडवण मेळाशी करूंक आपणाक जबाबदारी आसा म्हूण वळखून घेवंक तुज्या भावार्थ्याची काळजां जागय. हे परिसर राष्ट्रांतली तुका एक पर्जा वयर सरूं आनी निरंतरी वाडोवं. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. एज्राच्या पुस्तकांतले वाचप. संजेचे बलयेच्या वेळार हांव म्हजे दोनांतलो उठलो आनी पिंजलेलो शेलो आनी दगलो आनीक म्हज्या आंगार आसून हांव दिंब्याचेर पडलो. हांवें म्हजे हात विस्तारून धरले आनी सरस्पुरा म्हज्या देवा लागीं प्रार्थना केलें. हांवें म्हणलें, म्हज्या देवा, म्हजे दोळे तुजेशी उबारूंक म्हाका लज दिसता आनी म्हाका धैर्य मेळना, कित्याक आमचे अपराध आमच्या माथ्या वयर वाडल्यात आनी आमची पातकां आकाशा पर्यंत पावल्यात. आमच्या पुर्वजाच्या काळांतावन आज पर्यंत आमचे अपराध वट आसात आनी आमच्या खोट्या करण्या पासत आमी आमचे राय आनी आमचे याजक परक्या देशाच्या रायाचे अधीन जाल्या आनी तलवार, निर्वासन, लूट आनी अवमान हे सगळे आमकां बघूंक मेळ्ळे. आमची परिस्थिती अशीच आसा आनी आतां एक घडीभर सरस्पुरान आमच्या देवान आमची दया केली. ताणें आमचे मदल्या तोड्यांक निवारले आनी आपल्या पवित्र सगळ्यांक आमकां आसरो दिलो. हे बरी आमच्या देवान आमच्या दोळ्यांक परजळ दिलो आनी आमच्या गुलामपणांत आमचे थंय इल्लो नवो जीव भरलो. वय आमी गुलाम, पूण आमच्या गुलामपणांतले आमच्या देवान आमकां सांडूंक ना. ताणें आमकां पर्सियाच्या रायाची कृपा लाभयली. आमच्या देवाच्या मंदिराचे पुनर्निर्माण करूंक आनी पाड पडिल्ले स्थितींतले ते परत उबारूंक ताणें आमकां नवो जीव दिलो आनी जुदांत आनी जेरुसलेमांत आमकां एक सुरक्षीत आसरो दिलो. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. ससनाक जियेता तो देव सदैव जावं. ससनाक जियेता तो देव सदैव जावं. सरस्पूर एक फावटी शिक्षा लायता आनी एक फावटी बक्षिता. तो मनशांक धरणीपणल्या पातालांक पिंजान करता तरी नासाक पडलेला हात दिवन तो वयर काडटा. ताणेंच कोणेच ताच्या हातांतलो चुकोवंक घेवंक जायना. श्लोक. ससनाक जियेता तो देव सदैव जावं. राष्ट्रामध्ये ताणेंच आमकां शिंपल्यात तरी थंयसर ताणें तुमकां ताची वडवी दाखयली देखून सर जिवया मध्ये ताका नावाडा, कित्याक तो आमचो धनी, तो आमचो देव, तोच आमचो बापूय, तोच देव ससनाक. श्लोक. ससनाक जियेता तो देव सदैव जावं. पळय कितले बरेपणान ताणें ताका वागयला. व्हडल्या ताल्यान ताका अर्गां दी. नितीवन देवाक वंदी. सर्वय काळाच्या रायाक हरसी. श्लोक. ससनाक जियेता तो देव सदैव जावं. पातक्यानो ताच्या शिशी फाटी येया. तुमचे सल ताच्या मुखार नितीवंतपणाची जावं दी. तुमचे दया दाखोवन तुमची तो दया काकोद करून पुरो. श्लोक. ससनाक जियेता तो देव सदैव जावं. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. देवाचे रास लागीं पावला.
पातकेची बदला आनी बरी खबर सुतमाना. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे असो. चालुकाप्रमाणे सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येशू. सोम्या त्या दिसांनी जेजून 12 जाणांक सांगात आपयले आनी तांकां सर देंवसार धांवडावची आनी पिडाशिडा गूण करची पदवी आनी अधिकार दिलो. उपरांत देवाचें राज्य प्रगट करूंक आनी पिडेस्तांक गूण करूंक म्हूण तांकां ताणें धाडलें. तो तांकां अशें सांगी लागलो, वाटेक म्हूण कांयच व्हरी नाकात, दांडो, पोतें, भुती, दुडू खंयचेय नाका, बदलूंक दोगलोय नाका. ज्या घरांत तुमकां स्वागत दितात त्या घरांत रावा. थंय थावनूच तुमची मुखली वाट धरा. जंय तुमकां स्वागत दिनात त्या शहरांतले तुमी भायर वेताना तुमच्या पांयांक लागलेली धूळ सयत फाबण सोडा. तुमी तशें केल्लें तांचे विरोधी एक साक्ष जावं. आनी ते भायर सरून गेले आनी हळडेक पयन करून सुवार्ता प्रगट करीत आनी पिडेस्तांक बरें करीत गेले. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो, एमिल ब्रुनर नांवाचो देवशास्त्री म्हणटा, द चर्च एक्झिस्ट्स बाय मिशन जस्ट ॲज फायर एक्झिस्ट्स बाय बर्निंग. पवित्र सभा मिसावा वरवीं अस्तित्वांत आसा. जशें उजो आमकां तो उजो लासल्या वरवीं उजवाड दिल्ल्या वरवीं कशें अस्तित्वांत आसा, तशें पवित्र सभा आपल्या मिसावा मुखांतर अस्तित्वांत आसा. जर तर मिसाव ना, पवित्र सभा ना. आनी हांव मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी आयकलें जेजू आपल्या आपोस्तलांक 12 जाणां आपोस्तलांक मिसावांक धाडटा आनी त्या मिसावांत थोडे गरजेचे संगती तांकां कळयता. पयल्यान पयलें हें मिसाव सोम्याचें मिसाव जावन आसा. सोम्यान आराम केलें तें मिसाव. आमी आमचें मिसाव करिना, आमी करता सोम्याचें मिसाव. आनी तें तांणी समजूंक जाय. द पावर ऑफ मिशन इज इन जीसस. ताणें तांकां अधिकार दिलो, पदवी दिली. हें वळखून घेवन ताणें मिसावाक वचूंक आसा. आनी दुसरें थंयसर मिसाव खाली थोड्या संगतीक मात्र न्ही, सभा संगतीक ते ओंदून आसा. म्हणजे ताणें तांकां सांगलें, देवसाराक धांवडया, पिडेस्ताक गूण करा. आनी तशेंच देवाचें उतर सगळ्यांनी प्रगट करा. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर सगळ्यांतल्यान प्रगट करचे खातीर जेजू आपल्या 12 जाणां आपोस्तलांक धाडटा. मात्र न्ही, ते मिसाव असल्या फोल्याना जाग्यार म्हूण मात तो सांगना. हांगासर मात तुमी वसा, थंयसर मात तुमी वसा म्हूण सांगना. खंयसर तुमकां स्वागत मेळटा थंयसर तुमी वसा. खंयसर तुमकां स्वागत मेळटा थंयसर तुमी वसा. तुमी दिवची ती बरी खबर कोणाक फोर्स करिनाकात, ओत्तडांत ती दिवची नाका. कोण उक्त्या मनान काळजान ती स्विकार करता तांकां ती दिया. मुखार तो सांगता, ह्या मिसावांत तांची फात्येनी वर्त्या रितीन देवाच्या त्या वर्त्या काकुलतेचेर, आमी इंग्लिशीन म्हणटा प्रॉविडन्स, देवाचें तें बरेंपण कितें आसा ताचेर आसूंक जाय. तादेखून वता आसतना कितें सकट आमकां गरजे जावन आसा त्या वचून चिंती नाकात. चिंता पयल्यान पयलें देवाचें हें मिसाव, सोम्यान दिलें तें मिसाव, आनी तें करता आसतना तो कितें सकट गरजेचें तें वदकसून दितलो. ह्या पातयेन, ह्या भरवशांत आनी भवार्थांत मुखार सरा म्हणटा जेजू. मात्र न्ही, मिसावा तुमी वता आसतना तो तांकां एक सत्राय दिता. थोडे पडी तुमकां तें तुमचें उतर स्विकार करती, थोडे पडी स्विकार करना जाते.
हर एकले तुमचे उतर स्वीकार करता म्हणली गॅरंटी ना म्हणटा जेजू स्वीकार करना जाल्यार तें तुमी मुंदरसून वसा तें स्टक जायनाकात आर्ग्युमेंट करून रावनाकात पूण मुखार वसा म्हज्या भावनीनो आमकां हर एकल्यांक सोम्यान ताच्या मिसावान भागीदार केला आमी हर एकली मिशनरी जावन वसा आमच्या बाप्तिस्मा मुखांतर एवरी क्रिश्चन इज अ मिशनरी बाय द वर्च्यू ऑफ बॅप्टिझम म्हण पवित्र सभा आमकां सांगता आनी ह्या वरवीं सोम्याचें मिसाव आमकां सोम्या दिल्लें तें आमी ह्या सोम्याच्या मार्गदर्शना खाल मुंदरसून व्हरूंक आसा आनी हें करता आसतना सोम्याच्या मिसावांत ह्या रितीन भागीदार जाता आसतना तें मिसाव सोम्याच्या कृपे देनांनी आशिर्वादान भरलेलें उरतें मिसाव जाता थंयसर आमी आयकलें उपरांत वाचलें जाल्यार पिडेस्तांक ते बरें करीत गेले सुवार्ता परगट करीत गेले आनी उपरांत मुखलो अध्याय पळोवं जाल्यार ते फाटीं येवन रिपोर्ट करतात तुजें उतर आमी तुजें नांव आमी काडटा आसतना देवसार धांवले देवसार पयस गेले आनी पिडाशिडां बरी जाली हें सगळें ते सांगतात मोगाच्या भावनीनो सोम्याच्या त्या मोगान सोम्याच्या नांवान जें कितें आमी करता तें तो हर एक पंथा पावयता हें आमी ओळखून घेवया आनी आमी हर एकली सोम्याच्या मिसावान प्रमाणीकपणी भागीदार जावच्याक ताचे ते मिसावतांनी आमकां दिल्लें पंथा पावोवच्याक सोम्याचो आदार आज आमी मागया भेटयता ही काणीक पापा उंड्या बायनाची भक्तीन समर्पिता ही काणीक मोगाची काणिका संगी भेटयता जिनी ही आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोणी आमची स्वीकार कर पावन कर काणीक ही आमची मोगाचो उपकार जावन तुका भेटोवची सर्गीच्या देण्यानी भरजिणी आमची कृपा दी जियेवच्याक जिणी मोगाची म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या बुंड्या बायना सवे आमच्या सवत्या साबानी गरजा सवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सवे सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडेन महिमेक आमचे नेक्या पवित्र विचार दावा सर्वस्पोन म्हणून घे सर्वेस्पर आमच्या देवा तुज्या पुताचे कस्त आनी मरण संवसाराच्या सोडवणे खातीर तुवें मानून घेतली तुज्या पवित्र सभेच्या प्रार्थनांक कान दिवन आमची देणी स्वीकार कर आनी तुका समर्पिल्ल्या आमच्या जिविता वरवीं आमच्या काळाच्या मनशाक जेजूची सोडवून आमी दिवंक फावो त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कुळ तुवें रचलें ताचे वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रथमे तुका वाकंता तारान मेळ्ळेली तुजी परजा आनी सर्गार एका काळजान तुका दिन वाचता तुज्या सांता भक्ताची सभा देखून सगळ्या देवदूतां संगाती संतोषून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता पवित्र पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय
देवा आमच्या बापा तूं पवित्र आनी आमचे तें बो मोगाळे देखून तुजे ते आमचे उपकारी मोन दाखोवंक व उंडो आनी दाखा सोवान तुज्या मुखार आमी हाडटा आनी आमच्या आयदनाचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागता तोच पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिवं. आपल्या मरणाच्या आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणा बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, आपल्या शिसांक तो दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खालस घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षान मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Pavarta so good purgatoria. So mi Gesù melo, Gesù जीवन झाला, Gesù नव्यान येतलो, Gesù नव्यान येतलो. बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तें सतां आमी करता. ताच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो उडास करून आमचे पासत कुर्सार खिळायलेली ताची कूड आनी कुर्सार वारयलेल्याचें रगत तुका आमी भेटयता. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता, ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता. तांकां भोव करून फ्रांसीस आमच्या भुरग्यान बापाक, पिटर पौल आमच्या गवळी बापाक, हेरा सुमेश तुज्या गवळ्यांक आनी मनियऱ्यांक सांबाळ म्हूण आमी मागता. आमच्या मेल्ल्या ल्हाना आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखान घे म्हूण आमी विश्वासान परतता. कश्टा दुखींक संपोडलेल्या समेस्तांची दया कर. देसा देसान आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती भावा भयणींक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक, तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाता आनी तुका आमी वाखणता. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा, सर्व इंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्याच्या मिसावांत आमी प्रमाणीकपणी भागीदार जावन सोम्या खातीर आमी जिवच्याक सोम्यान आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेच परा सर वायटांतली, सर विघ्नांतली, अनुवारांतली, कंत बेजारांतली, सतराच्या बानपासांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवोशा नत्रेक आमकां तुजें उदार काकुळतें सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. किती हरच वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें,
आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मिसावांत प्रामाणीकपणी भागीदार जावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां सोमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. माय मग असो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. Jezus Christus, कुरांत शिकवता आमचे ते सत्य आनी केस्त दिनासा पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मती भलायकी वकासा. पळया आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासो संवसार येवन कुसार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो. हेच देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटान रावची आमी सर सुभागी. सम्या ते म्हणजे ते आमचे फोवना पूण जेवताना म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. ये म्हज्या काळजां स्वागत करता तुज्या येण्याक राखून रावता. ये वेगी ये लाले मागता ये तूं सोम्या परता. बडा मोगान सोम्याक आमी काळजां स्वागत करया. मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र सक्रामेंतांत खरो स्वजार आसा म्हणून हांव पात येता. सुदार साय म्हणून पतिता हांव सर वस्तू प्रास सरस्तु प्रास तुजो चड मोग करता सडमक करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आत्म्यान घेवंक कशें जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसा तरी पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसा आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. ते म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन म्हज्या काळजांत साय पती तुका हांव वेंगून धरता तुका वेंगून आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता. तें संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजें थाव न्हू जेजू तुजें थाव न्हू केदेंक सवे वेगळें आसा जावंक कितें सवय वेगळो आसा जावंक तूं म्हाका सोडी नाका. म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. देवा सर मनशांच्या दयाळ बापा आमी सेवलां तें सर्गींचें जेवण आमकां खरी क्रिस्ती जीण जियोंक आदार दिवं आनी सगळ्या तुज्या भुरग्यांक पवित्र करूं. अशें तुजी आख्खी पवित्र सभा परजांक सोडवणेची खुणा जावं. तुजे वरवीं सगळे मनशां जेजून कुर्सा जोडलेल्या थारानांत उपकारी काळजान वांटो घेवं. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सरपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार वसा प्रजांचे शीस करा पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगता आतां आनी सदां. जो म्हाका सद म्हणटा ससनाक जियेतलो दैवीक उतार स्वीकार करता तो येतेश फळ दितलो. दैवीक उतार स्वीकार करता तो येतेश फळ दितलो. वसा प्रजांचे शीस करा पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगता
आता आणि सदा